मंगलम. नमस्कार. आतां हांगा ओटो जाणांकूच आसा की गोकर्ण पर्तगाळी मठांत तो चातुर्मास सेवा, चातुर्मास व्रत स्टार्ट जाल्लें आसा 5 तारखे न्हू. सेवेदार येतेर आसाची, तांगेले तांगेले ते सेवा करून वतेर आसाची. आमी एक सेवेदारांक हांगा येना फुडें एक गायडन्स दिवया म्हणून एक आतां सांगतेर आसा. हांगा येना फुडें कसो करता तें एक सांगया म्हणून तेर आसाची. आमी इन्विटेशन दिलें तेन्ना त्या इन्विटेशनान तूं पुरा सेवा लिस्ट एक दिल्ली आनी ते क्यू आर कोड बी घालिल्ले. जनान ते क्यू आर कोड स्कॅन करून तांगेले तांगेले ते बुकींग ऑलरेडी केल्लें आसा, ऑनलायन बुकींग. कोण कोण केलें ना तांणी हांगा येवन देवस्थानांत येवन तांकां बुकींग करचें ऑप्शन बी हांगा दवरिल्लें आसा. तुमी whether you are done it online नाजाल्यार हांगा येवन करचें उरल्यार the starting point is the Ramdev मंदीर. आतां वयल्यान सकल देवन रामदेव मंदिरांत आयल कुडले रायट हँड सायडाक सेवा कावंटर आसा. ते फर्स्ट येवन तुमगेलें रजिस्टर करता. तुमगेलें ऑनलायन केल्लें आसल्यार तुमगेलें रिसीट दाखोवन रजिस्टर करता, ना जाल्यार नवीन सेवा बी बूक करीत. रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कसो म्हळ्यार तुमी सेवा बूक बूक केले, रिसीट दाखयल कुडले तुमकां टोकन दिताची. ते टोकन दिलें म्हळ्यार तुमगेलें रजिस्टर जालें. थंयच्यान थंयच्यान the process starts. आतां तुमी समज करून तुमगेलें तें इन्विटेशनान जर पळयल्यार तातूंत 8 सेवा दाखयल्यो आसा आनी प्रत्येक 8 सेवांतू खंयचे खंयचे सब सेवा ते बी समज लिस्ट केल्ले आसा. आतां कोण कोणान स्वयं सालिग्राम पुजा बूक केल्ली आसा तांणी देवस्थानांतू 8:30 पर्यंत हांगा उर राम देवस्थान रामदेव मंदिरांतू 8:30 पर्यंत उरून उरका, म्हळ्यार 9 घंट्यारी सालिग्राम पूजा स्टार्ट जाता. एक बाकीचे सेवा आसाची ते स्वाम्याल मध्यान पूजा जायना पुणून स्टार्ट जाताची. The first thing जाता स्वाम्याल पूजा जाली कुडले स्वामी गंधप्रसाद गंधप्रसाद दिवचे वेळार तुमी तुमगेलें तें टोकन हें पुरा वीर विठ्ठल देवस्थानांत तुमगेलें टोकन दाखयल कुडले तुमकां वॉलंटियर्स एक पळार दिताची, तें घेवन तुमी गंधप्रसादांनी घेवचें आनी तें जालें भितरी हस्तोदाकाक हस्त त्या लायनींत रावका तुमी थंयची वीर विठ्ठल देवस्थानान तुची. The next is तुमगेले सहस्त्र ब्राह्मण, कोण कोणा सहस्त्र ब्राह्मण पूज सेवा आसा तांणी त्या डायनींग रुमांत वचचें. कोण कोणाले गुरुपाद्य पूजा सेवा आसा तांकां पयलीं संकल्प करता. संकल्प करच्याक रामदेव देवस्थानांत येवन थंय संकल्प कर न्हू, तुमगेलें कार्ड दाखोवन ते पोलार घेवप. तांतूं फळ ड्राय फ्रुट्स पुरा घाल्ले उरता आनी तांतूं एक 2 एनवलॉप्स दवरिल्ले उरताची, एक गुरू काणिके आनी एक ब्राह्मण काणिकेक. तर ताजे मागशान तुमगेलें नांव एड्रेस मोबायल घाल न्हू, तुमी तांतूं काणिके घाल न्हू, ते घेवन डायरेक्टली वीर विठ्ठला देवस्थानांत येवन गुरुपाद्य पुजे सेवेन लायनींत रावता. थंय पाद्यपूजा करचे वेळार तुमकां थंय आशिल्ले भटमामो तुमकां टोकन घेता. ते टोकन दिवन तुमी पांच पुजा कर न्हू, कडे आशिर्वाद घेवन तुमी मुखार सरयत. सो नेट नेट सालिग्राम पूजा 8:30 8:30 हांगा उरका आनी बाकीच सेवेक 11 11:30 पर्यंत वीर विठ्ठल देवस्थानांत उरून उरका. मंगलम.